Devagiri Tea presents Devadarshana. स्पंदना वाहिनी देवदर्शन पळयताशिल्ले सगळे आमगेल आत्मीय वीक्षकांक नमस्कार. आयचे एपिसोड अंतू तुम्ही उत्तर कर्नाटकाचे अंकोला गावा आसचे श्री लक्ष्मीनारायण महामाया देवस्थान पळयतासते. कार्यक्रमाक सगळ्यांक स्वागत. लक्ष्मीनारायण महामाया देवस्थानाच्या अर्चका भितर एकलो दत्ताराम भट म्हणून गेले नाव. आमगेले एका कुटुंब 3 वैदिक जन हांगा आमी देवस्थानाचे अर्चना पूजन करण्यासाठी. आमगेले कसं म्हळ्यार पुरातन देवस्थान लक्ष्मीनारायण महामाया देवस्थान म्हळ्यार एक 800 वर्सां ताजी इतिहास आसा. आनीक हांगा महामाया म्हणून जाल्यार सर्पा हुत्तो तांतूं भितर लक्ष्मी अंतर्धान जाल्या म्हणून स्थळपुराणा भितर सांगिल्लें आसा. आनी ताजे लागीं
विष्णू लक्ष्मी आणि नारायण म्हणून सांगून घेता तिका महामाया म्हणून सांगून त्या आपयताची तांतू भितर रुपया महामाय आणि भांगरा महामाय ही भांगरा महामाय म्हळ्यार विशेष पूजा अर्चना जाता आनीक ती एक 5 वर्सांकी 10 वर्सांकी तेगेले अनुग्रह जालना फुडें ते काडताची प्रति म्हयन्या भितर हांगा नवीन नवीन उत्सव आसाची आश्विन मासा भितर विशेष उत्सव तातूंत दसऱ्याक 10 दिवस पर्यंत आमगेले 10 नमुन्याचे अलंकार हे ते पूजा चलता आनीक दसऱ्या दिवस सीमोल्लंघन म्हणून सांगून येता महामाया प्रतिमा सगळे सीमेक भायर पळोवन घेवन येता तशीच नवरात्रांतल्या वद्यपंचमी म्हणून सांगून येता त्या दिवस वड्या पंचमी सेवा आणि त्या वड्या पंचमी सेवे दिवस सारण एक 10 ते 15,000 लोक हांगा जमून जेवण आणि अन्नसंतर्पणी सगळे जाता सगळे सकाळी उरुळू सेवा म्हणून म्हणताची लोटांगण म्हणताची तसं ते लोटांगण येता तदनंतर केळफळा ताट म्हणताची 55 केळी आणि अशी नारळ फुलं दिवन देवाक एक अर्पण करता आसलें आणि त्याच केळ्याच्या निमित्तानं वडी करचे ते वड्या सेवे म्हणून म्हणताची त्याला हाता भितर त्याला कायले भितर वड काडचे एक विशेष हें आनी तेज्यान फुडें अन्नसंतर्पण अशी तातूंत भितर तें एक आसा तदनंतर दुसरे मार्गशीर्श मासा भितर बी विशेष उत्सव आसा माघ मासा भितर माथ्याचेर दिव दवरून फिरचे दिवजापंत म्हणटाची तशी प्रति मासा भितर निरनिराळे विंगडाची नमुन्याचे एक सेवा चलता आसा कार्तिक मासा भितर कार्तिकोत्सव वनभोजन अशी सगळे विशेष नमुन्याची उत्सव चलताची तशें म्हणटा वैशाखा भितर आतां चैत्र आनीक वैशाख मासा भितर वसंत मास म्हणून म्हणटाची ते वसंत मासा भितर हांगा पानक पूजा वसंत पुजा म्हणून म्हणटाची तशी ते काही लोकांना हांगा सेवे हातूंत भितर हें करून सेवा चलता आसता आनीक बाकी कशें जालें म्हळ्यार हांगा हें तुगेलें हातूंत भितर तुगेलें देवस्थाना भितर एक पळोवंक सारकें म्हणून जाल्यार भयंकर उन्नत आशिल्लें एक देवस्थान आनी शिखर ओटू तांब्याचें हें आसा ताका ताम्रपट्टा म्हणटाची आनीक अष्टधारी म्हणून सांगून अष्टधारी म्हळ्यार अष्टदिक्पाल आनीक ताका चित्रण आसा प्रत्येक देवालय हाका पुजे भितर कशी सांगिल्लें आसा की तशी दिक्पाल आसाची आनी ताका दिक्पालाक तांगेले आभरण भूषण आनीक तुगेले तांगेलें वाहन हें सगळें ताणें चित्रण केल्लें आसा आनीक देवस्थानाक एक श्रेश्ठ जेवता सर म्हळ्यार अश्व आनीक गज तें एक ताणें एक सिंबॉल दाखयलें आसा हें एक राजाचें एक हें म्हणून सांगून घेता तशी राजे अशें आशिल्लें आनी तशें जाल्यार हांगा प्रत्येक हाचेर ताणें नागाचें एक हें दाखयलें आसा म्हळ्यार नागस्वरुपी म्हणून सांगून म्हणटना हे सगळे हाचेर ताम्रपट्ट्याचेर म्हळें एक भितरले एक चित्रणाचेर म्हळें भितर एक जालतकीची तुका तें हाजी हें आसा कशें जालें शेषशाहीचें एक विष्णूचें एक हें आसा चित्रण आसा तें चित्रण म्हणून जाल्यार शेषशाही जावन आशिल्लो तालो हें तुगेलो शेष विष्णू नाभींतल्यान ब्रह्मकमल आनीक श्रीदेवी भूदेवी ताजे लागीं आशिल्ले आनी ताजी कशें की म्हणून जाल्यार स्टार्टींग जावन तुगेलो नाग तोंड ओरून न्हू परत बाल थंय वता पण ताजे आकार तुगेले हाजे कसले जाल्यार पवित्रा गांठ म्हणटाची आमगेले पवित्रा मुद्दी पवित्रा गांठ उरता तसलें तें चित्रण आशिल्लें तसलें एक विशेश हें आसा तशी हांगा बाह्य हाचेर बी तशीची खूब नमुन्या चित्रण आसाची ती अगदी पुरातन चित्रण ती आमी तशीच दवरिल्ली आसाची आनी ताका बऱ्या रितीन आमी पळोवन घेवन मेंटेनन्स करून आसाची आनीक हाचेर तुगेल्या शिखर कलश भांगराचो आसा अशी तो अगदी बरो व्हड सायजाचो अशी आशिल्लो तसलो तुगेलें 6 फूट सादारण ताजें हें भांगरा कलशाचें तशें करून असलें आशिल्लें हें देवस्थान प्रख्यात आसा तशी तुमी कोणूय हांगा आयल्यार हें देवस्थान पळोवच्याक येवका म्हूण सांगून आमी तुमकां विनंती करत आसाची नमस्कार कल्याणाद्भुतगात्राय
कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः। तिरुपति गिरिवास श्री वेंकटेश, तिरुपति गिरिवास श्री वेंकटेश, नीनोलिद मने मनेयु लक्ष्मी निवास, नीनोलिद मने मनेयु लक्ष्मी निवास, तिरुपति गिरिवास श्री वेंकटेश, श्री वेंकटेश, श्री वेंकटेश। अखिलांड कोटि ब्रह्मांड पाला, अखिलांड कोटि ब्रह्मांड पाला, तिरुपति गिरिवास श्री वेंकटेश, श्री वेंकटेश, श्री वेंकटेश। हरण सुधार सदारा, शंख चक्रधर श्रीकर सुंदर नित्य विनूतन साक्षात्कारा, वेद शास्त्र सारा सकल सूत्रधारा, शिरसा नमामि मनसा स्मरामि, तिरुपति गिरिवास श्री वेंकटेश, नीनोलिद मने मनेयु लक्ष्मी निवास, तिरुपति गिरिवास श्री वेंकटेश, श्री वेंकटेश, श्री वेंकटेश। इतले वेळतय तुम्ही अंकोलाचे श्री लक्ष्मीनारायण महामाय देवस्थान पळयले. आता एक सान विराम घेऊया. देवगिरी टी प्रेझेंट्स देवदर्शन. ವಿರಾಮನಂತರ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತ.
आयचे कार्यक्रमांतू तुम्ही अंकोलाचे श्री लक्ष्मीनारायण महामाय देवस्थान पळयत आशिल्ले ते. ुवने बारो बारय्य ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ವೇದಗೋಚರನೆ ಬಾರೋ ಆದಿ ಕಚ್ಚಪನೆ ಬಾರೋ ವೇದಗೋಚರನೆ ಬಾರೋ ಆದಿ ಕಚ್ಚಪನೆ ಬಾರೋ ಮೋದ ಸೂಕರನೆ ಬಾರೋ ಪ್ರಹ್ಲಾದನ ಕಾಯ್ದವನೇ ಬಾರೋ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ವಾಮನ ಭಾರ್ಗವನೇ ಬಾರೋ ರಾಮಕೃಷ್ಣನೇ ನೀ ಬಾರೋ ವಾಮನ ಭಾರ್ಗವನೇ ಬಾರೋ ರಾಮಕೃಷ್ಣನೇ ನೀ ಬಾರೋ ಪ್ರೇಮದಿ ಬಹುದ್ಯನೆ ಬಾರೋ ಸ್ವಾಮಿ ಕಲ್ಕಿ ನೀ ಬಾರೋ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಗುರು ಮಧ್ವಪತಿನಿ ಬಾರೋ ವರದ ಕೇಶವನೇ ನೀ ಬಾರೋ ಗುರು ಮಧ್ವಪತಿನಿ ಬಾರೋ ವರದ ಕೇಶವನೇ ಬಾರೋ ಪರಮಾತ್ಮ ನೀ ಬಾರೋ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ನೀ ಬಾರೋ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಬಾರೋ ವಿಶ್ವಂಭರನೆ ಬಾರೋ ಭಕ್ತರ ಸಲಗುವನೆ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ವಿಶ್ವಂಭರನೆ ಬಾರೋ ಭಕ್ತರ ಸಲಗುವನೆ ಬಾರೋ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಕಲ್ಯಾಣಾದ್ಭುತಗಾತ್ರಾಯ ಕಾಮ್ಯತಾರ್ಥಪ್ರದಾಯನೆ ಶ್ರೀಮದ್ ವೆಂಕಟನಾಥಾಯ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಯ ತೇ ನಮಃ. मिगेल नाव वामन वासुदेव भट हांगा प्रधान अर्चक जावन आसा आनी आमगेले देव म्हळ्यार 14ನೇ शतमानांत म्हळ्यार 450 वर्सां मागशी गोंयच्यान हांगा आयिल्ले देव म्हळ्यार लक्ष्मीनारायण महामाय. तशेंच हांगा ग्रामपुरुशो भगवती बारांगण ईश्वर रवळनाथ भूतनाथ पुर्वासांतेरी अशें हांगा देव आसा. हांगा म्हळ्यार त्रिकाल पूज चलता. सकाळीं म्हळ्यार निर्माल विसर्जन आनी दनपारां 12:30
आरती रात्रीक 8 गंटे आरती. तशी आमगेले मम्माई म्हळ्यार एक हुतारोपान आशिल्लें तशें ही देवी. तशें हांगा प्रति वर्ष नवरात्र्यांत म्हळ्यार घटस्थापने दोन विजयादशमी पर्यंत उत्सव. तशीच आश्विन वद्य पंचमी म्हळ्यार वड्या पंचमी दिवस एक देव कार्य. तशी मार्गशीर शुद्ध पंचमी म्हळ्यार एक पर्व काळात उत्सव. तशीच माघ शुद्ध पंचमी म्हळ्यार दिवज पंचमी त्या दिवशी एक देवाल उत्सव. तशीच कार्तिकांत वनभोजन अशें प्रत्येक हांगा प्रत्येक पर्व काळाचेर हांगा देवताचे कार्य संतर्पणकी हें चलत आसा. तशें ह्या गांवाक हनुमट्टा अशें म्हण एक नांव आसा. तशीच हांगा म्हळ्यार प्रति वर्ष हांगा एक 5 नाल्यार 6 वर्सां एक पंत हांगा भांगराम माय महोत्सव अशें एक जाता. तशेंच हांगा म्हळ्यार हांगा गोंयच्यान तशेंच मुंबयच्यान अशेंच आमगेलें म्हळ्यार सावथ केंद्राच्यान अशें हांगा तरेन अशें कुळावी येवन तांगेली सेवा वगैरे करत उरतात. तशें हांगा म्हळ्यार आमगेले गोंयचे श्रीनिवासराव धेंपो अशें हांगा प्रेसिडेंट जावन आसात. तशेंच पांगाळ नायक घराण्याचे कमलाक्ष नायक तांणी वायस प्रेसिडेंट जावन आसात. तशीच रवळनाथ घोडे हांगा मॅनिंग ट्रस्टी. तशीच मोहन माले, राघव वाळेरी, प्रकाश पै तशीच चैतन्य मुर्डेश्वर म्हणून ट्रस्टी जावन आसात. तशीच आमकां म्हळ्यार दक्षिण कन्नड म्हळ्यार उडपी मंगळूरच्यान तशें म्हळ्यार एक आटकेरे पै, ब्रह्मावर पै, करनिरे पै तशीच मंगळूरच्यान मल्ल्या तशें पांगाळ नायक, कापू नायक आनीचे उडपी नायक, चिंपी भट, मुलकी भट्ट अशीचे प्रत्येक अशें कुळावे आसाचे. तांगेले कडेन एक विनंती म्हळ्यार अशींची पर्व काळाचेर प्रत्येकल्यान हांगा येवन हांगा मम्मायले एक शेव करका अशें म्हळ्यार एक आमगेली विनंती आसा. तशींच ताणें हांगा येवन शेव कर तशें मम्मायन तांकां अनुग्रह करका अशें म्हणून लोकांनी मागणी करता. तशीच आतां म्हळ्यार हे एक टॅलिकास्ट म्हळ्यार स्पंदना TV टॅलिकास्ट करत आसा. तशींच हें स्पॉन्सर्ड म्हळ्यार देवगिरीच्या हें स्पॉन्सर्ड करत आसा. आतां प्रत्येकल्या कडेन आतां म्हळ्यार 113 की 14 आतां देवस्थानां. आतां आमी प्रत्येक आमगेले GS ब्लॉकाक विनंती म्हळ्यार केन्ना गोंया वतना जावं खंय येतना आमगेल्या ह्या मम्माय देवस्थानां येवन हांगा तांणी देवाल एक दर्शन घेवन देवाल प्रसाद घेवन वचका म्हणून आमगेले एक धर्मदर्शी मंडळ तर्फेन विनंती करता. श्रीनिवासा नीने पालिसो श्रुत जन पाला कानलोला श्री मुकुंदने देवा वेंकटेशा नीने पालिसो श्रुत जन पाला कानलोला श्री मुकुंदने ध्यान माळपा सज्जन मान देव परिपा
ಎಷ್ಟು ದಿನ ಕಷ್ಟ ಪಡುವುದೋ ಯಶೋದೆ ಕಂದ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದ ನೋಡಲಾಗದೋ ಮುಟ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಭಜಿಸಲಾರೆ ಕೆಟ್ಟ ಈ ನರ ಜನ್ಮದೋಳು ಮುಟ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಭಜಿಸಲಾರೆ ಕೆಟ್ಟ ಈ ನರ ಜನ್ಮದೋಳು ದುಷ್ಟ ಕಾರ್ಯ ಮಾಡಿದಾಗ್ಯೂ ದುಷ್ಟ ಕಾರ್ಯ ಮಾಡಿದಾಗ್ಯೂ ಇಷ್ಟನಾಗಿ ಕೈಯ ಪಿಡಿದು ದುಷ್ಟ ಕಾರ್ಯ ಮಾಡಿದಾಗ್ಯೂ ಇಷ್ಟನಾಗಿ ಕೈಯ ಪಿಡಿದು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನೀನೇ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರುತ ಜನ ಪಾಲ ಕಾನಲೋಲ ಶ್ರೀ ಮುಕುಂದನೇ ದೇವ ವೆಂಕಟೇಶ ನೀನೇ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರುತ ಜನ ಪಾಲ ಗಾನಲೋಲ ಶ್ರೀ ಮುಕುಂದನೇ ಅನುದಿನ ಅನೇಕ ರೋಗಗಳ
आयचे देवदर्शनांतू तुम्ही उत्तर कर्नाटकाचे अंकोलाशचे श्री लक्ष्मीनारायण महामाय देवस्थान पळयलें. उत्तर कर्नाटकाचे देवस्थानाची चंदाई एक विंगड आसा. थंयचे काविकला एक अद्भुत कला जावन आसून आमगेले समाजाचे मस्त देवस्थानान देख पडटा. हे काविकला वांचून घेवन येवचे आमगे सगळ्याले जबाबदार जावन आसा. आयचे कार्यक्रम पळयले तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद आनी नमस्कार. Devagiri Tea presents Devadarshan.